ठीक है तुम्ही स्टार्ट करा स्टार्ट करो हाँ काढ हातानच धर मारे बॉम्बे लाईव्ह स्टार्ट झालं हो यार या ठीक आहे ते दोर स्टार्ट कर नमस्कार. आयज आमी सगळे एज अ सिटीजन ऑफ गोवा म्हणजे गोंयचे सगळे आमचे सिटीजन जे आसा तांचो एक मोठो इश्यू जो गोंयांत जालो तो म्हटल्यार गोवा भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल 2001 जो असेंब्लीन पास जालो ताचो 2021 ताचो विरोध करपाक आनी आमचें म्हणणें गव्हर्नरा पर्यंत पावोवपाक लागून आज आमी हांगा सगळे जमलेले. आमी अपॉइंटमेंट लास्ट विकाक घेतलेली, गव्हर्नर हांगा नाशिल्ले. आज आमकां जेन्ना कॉल येयलो तेन्ना आमी ठरयलें की आमी वचप. एक्चुअली खूब जाणांच्यान मागिल्ले पण तांच्या प्रोटोकॉला प्रमाणे फक्त 4-5 जाणांचूच मेळटाले, तितलेच आमी गेल्ले. बेजिकली आमचो मुद्दो जो आमी आज माननीय गव्हर्नर साहेबांक दिला तो म्हटल्यार द गोवा भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल 2001 हांकां तेंच्यांनी 2021 हेका एसेंट तेंच्यांनी दिवचो न्ही. कारण सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा हो भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल जो आसा तो इल्लिगल मायग्रंट्स जे गोंयान इल्लिगल एनक्रोचमेंट करून रावता त्या लोकांक अधिकार दिवपाचो एक सरकाराचो प्रयत्न. कारण तो एक मोठो वोट बँक जावन गेल्लो आसा आनी तो वोट बँक सरकाराक मेळचो मोठ्या प्रमाणान म्हणून सरकारान हे बॅकडोर एंट्रीच्यान हे बिल हाडले. सकाळी 4 सुमार बिल तुमी हाडटा आनी 11 सुमार डिस्कशन करा म्हणटात आनी अनडेमोक्रेटीक पद्दतीन एक बिल तुमी पास करतात आनी जे बिलाचें नांव तेंच्यांनी अशें दिलें भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल. म्हणजे पयले लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडले ते म्हटल्यार नांवाचेर भूमिपुत्राचेर, पण आमचें ऑब्जेक्शन आशिल्लें पयलीं पासून. म्हणजे हांगा जितले आसा सिटीजन्स ऑफ गोवा म्हणून जे आयला हांचे ऑब्जेक्शन पयलीं पासून आशिल्लें की भूमिपुत्र नांवाकूच न्ही पण एकूण एंटायर बिल जे आसा ते बिल विरोध जावचो पडटलो, ते बिल स्क्रॅप करचें पडटलें गव्हर्मेंटान. कारण हे बिलांतल्यान एक गोंयकारपण जे आसा आमचें भूमिपुत्र गोंयचे जे आसा तेंचो इन्सल्ट ह्या सरकारान केलो आनी ते इन्सल्ट सरकारान केलो म्हणून मुख्यमंत्र्यान माफी मागची पडटली बीन. पण ह्या सगळ्या बिलांतल्यान जालें कशें तर ह्यो सगळ्यो कमुलदादच्यो जमनी ज्यो आमच्यो गोंयकारांच्यो जमनी, गोंयकारी पद्दतीच्यो जमनी, मुणकार एक्ट आसतलो, एग्रीकल्चरल टेनन्सी एक्ट आसतलो, हे सगळ्या एक्टाच्या अंडर जे जे लोकांक बेनिफीट मेळटा त्या लोकांचे खरें म्हटल्यार बेनिफिट्स वता. आता सरकार एक वेगळो गोष्ट सांगता की ह्या सगळ्या लोकांक ह्या एक्टांतल्यान बेनिफीट मेळटले म्हणून. एक सादें उदाहरण जर हांवें म्हटलें जाल्यार हांव एक मुणकार आनी म्हाजे कडेन 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी त्या 10,000 स्क्वेअर मिटरान म्हाजे 250 स्क्वेअर मिटर घर आसा. भूमी अधिकारिणी बिल जेका आतां तांच्यान नांव दिलां, कित्याक नांव कशें नांव दिलें खबर ना, दीस इज ऑल्सो इल्लिगल. पण भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल हाच्या अंतर्गत त्या मुणकाराक किंवा म्हाका फक्त त्या घराचो रायट मेळटा, जमनीचो रायट मेळना. म्हणजे त्या एका घराक लागून हांव 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन सोडपाची काय कितें, हो एक मोठो विशय आसा. ह्या गोष्टीचेर सुद्दां सरकारान अजून पर्यंत क्लॅरिफिकेशन दिल्लें ना आनी सरकार कितें म्हणटा की आज तुमी सजेशन्स दिया म्हणून. म्हाका हे सरकाराक सांगपाचेशें दिसता. त्याच बरोबर गोंयकारांच्या लक्षांत हाडून दिवंक सोदता हांव की हे सरकार जें आसा पळय तें सरकार एक युजलेस सरकार आसा. एक्सिडेंटल CM ताका बेश्टोच म्हणना आमी, कारण एक्ट करपाचो अधिकार वो आमी तुमकां दिल्लो आशिल्लो 40 जाणांक आनी तो अधिकाराचो दुरुपयोग तुमी सगळ्यांनी केल्लो आसा. आमचे कडल्यान सिटीजन्सा कडल्यान सजेशन्स मागून खंयचोच कायदो जायना, पॉप्युलिस्ट खंयचोच कायदो आसना आनी हे जर आमच्या गोंयच्या सरकाराक जर कळना जाल्यार ह्या सरकारान देंवचें पडटलें आनी ते जर देंवना आसत जाल्यार खरे गोंयचे भूमिपुत्र आमी सगळे सिटीजन्स ऑफ गोवा हे ह्या सरकाराक 2022 देंवयतले. आमी हीच मागणी आज आमच्या गव्हर्नर साहेबा कडेन केल्या की तुमी ह्या एसेंट दिनाका,
एक मुद्दा आम्ही गव्हर्नराच्या लक्षात हाडून दिलो की ह्या भूमिपुत्र अधिकारिणी बिलाच्या अंतर्गत रोहिंग्याज आसतले, बांगलादेशीज आसतले, हे सगळे सुद्धा भूमिपुत्र जावंक शकता. आणि एकूण जो केंद्र सरकाराचो सीएचो प्रयत्न आसा किंवा एनआरसीचो प्रयत्न आसा, एंटायर सीए एनआरसीचो पर्पज जो आसा पळय हो भूमिपुत्र अधिकारिणी बिल इफेक्ट करता, सोपोवन उडयता. म्हणजेच हेजो अर्थ असो की हे गोंयचे सरकार पयलीं ह्या रोहिंग्यांक, बांगलादेशींक, इल्लिगल मायग्रंट्सांक पयलीं अधिकार दितले आनी मागीर सीए एनआरसी इम्प्लिमेंट करतले. आणि हेच जे हे भूमिपुत्र जे आसा म्हणजे मागीर जाल्ले भूमिपुत्र रोहिंग्याज बीन आसा पळय ते गोंयचेर राज्य करतले. ह्या गोष्टीचो विरोध जेन्ना तांकां आमी सांगलो ती गोष्ट त्यांच्या लक्षात गेली. त्यांच्यानी आमचो मेमोरेंडम मागीर ओपन करून पळयलो आणि त्यांच्यानी सांगलो की हो पॉयंट आपण फुडें पर्यंत पावयतलो म्हणून. Under the broad umbrella of citizens of Goa, आम्ही आज ऑनरेबल गव्हर्नर ऑफ गोवा श्री पिल्लय हांकां मेळ्ळे आनी ताणें आमकां एक कॅटेगोरिकल अश्युरन्स दिलें की आय नो म्हणपालो देर इज अ लॉट ऑफ ओपोजिशन टू द बिल आनी आय एम डेफिनेटली विथ यू म्हणपालो तो. आनी वी रिक्वेस्टेड हिम की ह्या बिलाक तुमी एसेंट दिनाकात कारण हे सामके गोंयकारांचे इंट्रस्टाचे अगेन्स्ट आसा आनी सगळे गोंयकार्स इन वन वॉयस आर डिमांडिंग दॅट दीस बिल शूड बी स्क्रॅप्ड. आणि जेन्ना आमी गव्हर्नराक सांगलें ताणें सांगलें आय अंडरस्टँड देर इज अ लॉट ऑफ ओपोजिशन अँड आय विल सी टू इट दॅट इट विल बी स्क्रॅप म्हणून ताणें दॅट आय विल लूक इन टू दीस मॅटर म्हणला. आय नो देर इज लॉट ऑफ ओपोजिशन. सो हे अश्युरन्स घेवन आमी आतां भायर आयल्यात. सो दीस वी आर ट्रायंग टू कन्वे टू द पीपल ऑफ गोवा दॅट हे जे बिल आसा ते आमी इन वॉयस सगळे युनायटेडली ऑल शेड्स ऑफ ओपिनियन आमी हे भायर मारून उडोवपाक जाय. आमचो एकूच डिमांड आसपाक जाय, वन पॉयंट, ही स्क्रॅप द गोवा भूमिपुत्र बिल 2021. तुम्ही सगळी जाण आहे आता सद्याक आमचो लोक सगळो चाडून पडलो आसा बिकॉज गव्हर्मेंट हॅज पास दिस भूमिपुत्र बिल. And today we have come to meet the governor because he is the only last hope for us. We have come to him आणि आम तेका आमचो मेमोरेंडम दिला आणि हांव लोकांक सांगूंक सोदतां एज अ एक्स सरपंच एंड पंचायत मेंबर ऑफ माय विलेज एटलिस्ट. CM had a virtual meeting with all the सरपंचेस आणि तो virtual meeting एक सांगता सगळ्या सरपंचांक तुम्ही सपोर्ट करा त्या बिलाक, कम फॉरवर्ड, गिव अ प्रेस, गिव a bite on the social media आणि तुम्ही सांगाय म्हणून that you are supporting. I want to tell through your media, I want to tell the CM that nobody is supporting the bill. तुमका this is your vote banks politics. Now if you all want to give your land तुम्ही तुमची दिया बाटा. How can you all give आमच्या पूर्वजांनी राखून दवरलेले गोंय आमची बाटा बेसा. You all cannot give it to the migrants. Who are you all to give and who are you to decide? You cannot decide on my land. You cannot decide on the land, Goan land. तुमका दिवपाक जाय, तुमचे वोट बँक, तुमचे कोण वोटर्स आहात त्यांक दिवपाक जाय. You give your land. We don't mind. Go ahead, give your land. तुमचे कितली फार्म हाऊस आहा हिंगा चोरून भितर गायलोली. Give that. इतले तरी तुमक मोग आहा मायग्रंट्सांचो. Give that. आमचे गोंयकार आहा कितले गरीब लोक आमचे त्यांका गोर नासलोली. Try to help them. तुम्ही कितें तुमचे वोट बँक पॉलिटिक्स करूंक जाय म्हण सगळें तुमकां जाय तें करपाचें आनी आमची बाटां तुमी तेंका दिता. दिस इज नॉट वी वील नॉट गिव यू ऑल टू डू दिस. आमी आतां नाव दिस जनरेशन एटलीस्ट वोंट अलाव यू ऑल टू डू दिस बिकॉज दिस लँड वॉज नॉट सेव्ड बाय यू ऑल. ओनली दिस सम एक्टिविस्ट आनी आमचे गोंयकार लोक आहा तो आमचे एनी टायम एवरी टायम यू ऑल डू सम मेस ऑफ एवरीथिंग. कितें सडनली चारां तुमी डिसायड कोत्ताय आनी तुमी बिल पास कोत्ताय. वॉट इज दीस तुमची न्हू. दिस इज नॉट योर प्रॉपर्टी. आमची दिस इज आवर लँड and we will never allow you all to do this and we will see. And governor has assured us, governor and Sanglamkan, that he is going to look into this and even he knows that there is lot of opposition on this. Yes, I know. So we through your media we want to tell you all, please scrap the bill and we will not give up until the bill is scrapped. तुमचे नाव किती? I am Sabita Maskarenis. बेसिकली आज आमकां गव्हर्नरा कडेन येवचें पडलें बिकॉज आमकां
ह्या सरकाराचेर विश्वास ना. मुख्यमंत्र्यान त्या दिसा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो हे बिल जे आसा ताचें नांवूच बदलता. म्हणजे चिटींग करपाची एक हद जी आसा ह्या सरकारान पार केल्ली आसा. तूं प्रेस कॉन्फरन्सान हे बिलाचो तुवें नामकरण करपाक शकना. जेन्ना तूं एसेंब्लीन हे मांडटा तेन्ना हे बिल परते एसेंब्लीन वचचें पडटा. तें नांव भुमिपुत्र अधिकारिणी बिल जें आसा हें तुका विड्रॉ करचें पडटा आनी तुका मागीर परतें तें बिल जें कितें आसतलें तें तुका परतें मांडचें पडटा. पूण लोकांक पिशें करपाचें जें आसा हें सरकार करता. ताका लागून आमकां गव्हर्नराची अपॉइंटमेंट घेवन आमकां गव्हर्नरा कडेन येवचें पडलें. गव्हर्नरान आमकां एश्युरन्स दिला दॅट ही वील लूक इन टू द मॅटर. सगळ्यांनी सांगलाच. पण आज सगळे मिडिया आसा हाजेच तुमच्या समोर तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयांक सांगूंक सोदता की ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट सगळ्यांनी भायर सरचें पडटलें जे खरे भुमिपुत्र आसा तांकां. एवरी टायम वी आर गिवींग आमी तुमकां सदांच सांगता की भायर सरचें पडटलें. भायर सरल्या शिवाय हे सरकार उगी रावचें ना. सगळ्या लोकांक येवचें पडटलें. अगेन्स्ट कास्ट क्रीड रिलीजन कांय लागना. एज अ गोंयकार एज अ गोवन आमची भुमी आमकां राखपाक जाय. आमचें गोंय आमकां राखपाक जाय. तें घरा बसून जावचें ना. भायर सरचें पडटलें. हे जे फटिंगपणां करतात तांकां जर दाखोवपाक जाय कितें तें जाल्यार आमकां भायर सरून हाजो निशेध करचो पडटलो. आनी आमी जशें म्हणलां हे बिल स्क्रॅप करपाक जाय. इट इज नॉट जस्ट कितें सांग चेंज इन द नेम बट वी डिमांड हे बिल जे आसा ते स्क्रॅप करप. बेगींतल्या बेगीन ताणें एसेंब्लीक आपोवप आनी एसेंब्लीन पयलीं म्हणजे ताणें मांडप. ताजेर डिस्कशन जावंक जाय आनी मागीर ते स्क्रॅप म्हणजे लोकांकूय कळुनी की कितें आशिल्लें तें म्हणून डिस्कशन म्हणटा की हांची फटिंगपणां थंय ओपन जातलीं. सगळ्या लोकांक परत एकदां उलो मारता की प्लीज कम आउट इन लार्ज नंबर्स. थँक्यू सो मच. थँक्यू. उनको नाम Thank you very much.